नमस्कार सगळ्या गोंयकार आणि सगळ्या परदेशांत काम करतल्या गोंयकारांक म्हजो नमस्कार। हांव जुझे मास्कारेनस तियात्रीस कांतोरीस कांतरां काडटां, तियात नाचतां, कांतरां बरोयतां, कांतरां म्हणटां। अकस्मात म्हज्या मनांत एक हुस्को कसो जालो, धाकटोसो व्हिडिओ करचो आनी अपलोड करचो फेसबुकाक आनी लोकांक कळोवचें। आनी थोड्याच दिसांनी गोंयां एलिसांव जावचें आसा। गरीब लोक बाबडो घुस्पल्लो आसा, कोणाक मत मारचें कोणाक ना मारचें। कारण लेंबडे जे गोंयांत लेंबडे जे इंडिपेंडंट बसल्यात ते घरांनी वचून पयशांचो फोदोळ करून लोकांची मनां पिड्ड्यार करूंक ते बसल्यात। हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, हें म्हाका कित्याक पडलां। हांव आसा परदेसांत, म्हजेच भाशेन जायते जाण बोटीर काम करतात आनी परदेसांत काम करतात। तांकां कित्याक पडलां? आमी हांगा काम करता, आमकां पगार पडटा, गोंयांत चोरून खायलें आमकां कित्याक पडटा? हांव तियात्रीस, हांव कांतरां मोडटां, म्हज्यान जोडूंक जाता, म्हजें बरें चलता अशें हांवें म्हणल्यार जालें? म्हाका दिसता ना। हांव म्हणटा सगळे भायर जे परदेसांत आसलोल्यान असलोच एक धाकटो व्हिडिओ करचून आपल्या मांयक पायकूय धाडचो आनी तांकां समजावचें की आम आदमी पार्टी जी आसा ती शिकलेल्या मनशांची पार्टी, वेल क्वॉलिफायड, सर्टिफायड, बरी डिग्री आसलेल्या मनशांक तेमी वेंचून काडून ती पार्टी केल्या, तांकां निवडून हाडूंक जाय म्हणून। भाव भयणांनी एक मातशें मनान दवरात, ह्यो पावटी गोंयांत जे इंडिपेंडंट बसल्यात ते केन्नाच आख्खे हिस्ट्रींत, आख्ख्या इतिहासांत इतले लोक, इतले जाण कॅन्डिडेट केन्नाच बसोंक ना। जाणा जावत भाणाले आनी दुसरे कडेन गांवच्या बीजेपीचो मनीस बसलोच ना। दुसरो कोण बसला पूण बीजेपीचो बावटो लावन बसोंक ना, बीजेपीचो ते कमळाचे सिंबॉल लावन बसोंक ना। कारण तांकां खबर आसा बीजेपीचो नांवान कोण तरी एलिसांवान बसलो जाल्यार ताका ताचो भावटो न्हू आनी ताचे सगळे काबार करून सोडटले म्हणून लोक इतलो बीजेपीचेर पिशे जाले म्हणून। आनी आम आदमीक इतलो चान्स आसा हें बीजेपीक गमलां। त्या पासत इंडिपेंडंट जे गांवांनी तेमी बसयल्यात ते बीजेपीनूच बसयल्यात वतां फोडपाक। आतां समज पेद्रू, आमच्या गांवचो पेद्रू म्हणून बसयलो, पेद्रू आमच्या गांवांत 20 घरां आसात, त्या 20 घरांतलीं सगळीं मेळोन 100 पूण वता ते पेद्रूक लोक मागतलो, कारण पेद्रू बरो म्हणून। ह्या पेद्रूक तेणी बसयला पयशे दिवन, लाखांनी लाख दिवन सांगलां पेद्रूक तूं बस, आमी पळयता सगळें। ही सगळीं कामां केल्यान बीजेपीन आम आदमीक वतां मेळोना जावंक आनी तांची वतां फोडपाक। आनी आमचे क्रिस्तांव लेंबडे जे जायते जाण बसल्यात ते क्रिस्तांव लेंबडे भाव भयणांनी आमचें गोंय विकूंक सोदतात आनी जायते जाण आम आदमी पार्टीचेर एगेन्स्ट करतात। पळय हांव परदेसांत आसा, म्हाका आम आदमीक आनी म्हाका कांयच ना, म्हाका कांयच पडोवंक ना, पूण हांवें पळयलां कितले ते एंटी करप्शनाक मुखार सरल्यात आनी कितलें तेमी बरें केलां आनी बरें करूंकूय ते सोदतात। त्या पासत उपकार मागतात। भायर गांवांत हांवें म्हज्या मांयक सांगलां तूं आम आदमीक मार म्हणून। आमची मांय ओल्ड जनरेशन, ओल्ड ते आतां बगर आनी कोणाकूच मारिना। मांय म्हणूंक लागली बाबा आमची आतां, हांवें सांगलां तुका आम आदमी पार्टीक मार म्हणून, नाजाल्यार हांवें दुसऱ्याकूय सांगूंक लायलो भाव भयणांनी तुमी शिकलेले भुरगे मांयक आवयक बापायक तांकां सांगात पयशे घेवन येवंक काँग्रेसाक आनी कोणाकूच मारूंक चडशे बीजेपीक मारूंक लायनाकात म्हणून तुमी हात जोडून मागात, तुमच्यांनी जाता, तुमी शिकलेले। आनी हे लेंबडे जे पयशे घेवन आमचें गोंय विकूंक सोदतात तांकां आनी लॉज ना। ते लॉजीन सारके तांकां कितें म्हणपाचें म्हाका तोंडाक उतरां येना। हे आमचे क्रिस्तांवच आमचे क्रिस्तांवपण काबार करूंक सोदतात। उगडास दवरात, बीजेपीचो एक हिडन एजेंडा आसा की 2020 ते आख्खो हिंदुस्तान हिंदू लोकांचो कोत्तोले म्हणून आनी मुस्लीम आसा तांकां पाकिस्तानाक वसात म्हणटा ते आनी क्रिस्तांव आसा तांकां युरोपाक वसात म्हणटा ते। थोडे खुशाल, थोड्याची पासपोर्ट जावन ते वेतले, कोणाची पासपोर्ट ना ते खंय वेतले। भाव भयणांनी आमचे क्रिस्तांवान आमचो हो गोंय सांबाळून दवरला, पूण आमचे हे कॅन्डिडेट जे इंडिपेंडंट बसून आम आदमीक मुखार सरोंक दिनात, बीजेपीकूच परत हाडूंक सोदतात, तांकां लॉज ना।
आनी तांकां तुमी आदार करूं नाकात इतलें म्हणून हांव ही धाकटीशी म्हजी स्पीच काबार करतां आनी हांव म्हणटा आम आदमीक शिक्को मारात आय एम डेफिनेटली टेलिंग यू these are the parties that you can trust on. Thank you very much.